देखता है आएगा आया आया पुन्हा ते फुटले सर्व आमचं तू कोण सगळे सगळे आमको इधर मेहरबान चाप मेहरबान चाप Rumni, angar ko. Jali, vote of thanks from. Yes, station. Two vote of thanks. Another vote of thanks. One vote. मध्ये हांगा हजर आहा शिवोले मतदारसंघाचे MLA मॅडम डिलायला लोबो तशेंच अंजुना मतदारसंघाचे ZP मेंबर नारायण मांद्रेकर तशेंच अंजुना पंचायतीचे सगळे पंच मेंबर तशेंच आसगांव पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच श्रीमती सोनिया नायक व्हडलो बिरिटो तशेंच हांगा हजर आशिल्ले सगळे पंच मेंबर हांगाले रहिवासी तशेंच प्रेस मिडिया PWD AE JE तशेंच इलेक्ट्रिसिटी JE गाबरोन तशेंच हांगा आमच्या मदीं आमकां सपोर्ट करपाक येयल्ले आहा ट्रॅफिक सेलाचे सगळे पोलीस तशेंच हांगा हजर आशिल्ले सगळे जाण हांव आसगांव पंचायतीचो सरपंच ह्या नात्यान हांव सगळ्यांचें स्वागत करता कारण आयच्या दिसाक हांगा बरें काम जावपाचें आहा तें ऑडमिक्स ऑफ रोड फ्रॉम बॉबी बार अंजुना टू सोनारखेड आसगांव हेचे ऑडमिक्सिंग जावपाचें आहा आनी जे आत्ताच आमकां PWD सांगले प्रमाणे तेजो कॉस्ट जावन आहा 5.5 CR तेन्ना हांव मागता की हे जे ऑडमिक्साचें काम आहा तें बरे भाशेन जावचें आनी कितकेच दीस लोकांनी हांगा त्रास भोगलेले आहा म्हाका दिसता आमची शिवोले मतदारसंघाची MLA डिलायला लोबो हेणी खुबसो फुडाकार घेतलो कारण तुमकां सगळ्यांक खबर आसली फाटल्या मोर दॅन 6 months हांगा एक काम चालू केल्लें आमचे इलेक्ट्रिसिटी 33 kV केबल घालपाचो आनी खुबशे लोकांक हांगा त्रास जाताले कितकेच व्हिडिओ व्हायरल जाताले कारण लोकांक सांगपाक एकदम बरें दिसता की हे काम बेगीन जावपाक जाय म्हणटा तशें जायना कारण ताका प्रॉपर चॅनलान वयचें पडटा आनी जेन्ना आयज केबल आमी घातलो आनी फाल्यां तर काम करून गेलो म्हाका दिसता विदीन 15 days नाल्यार 1 month सगळे हांगा खड्डे भितर वयतले ताका सेट जावची पडटा जमीन आनी आयज म्हाका दिसता जो टायम येयल्लो आहा परफेक्ट टायमान हे काम हातीन घेतलेलें आहा जमीन सारकी गाडयो वचोन सेट जाल्ली आहा आनी म्हाका दिसता ह्या टायमाक जर आमचो हॉटमिक्स जालो BM घातले उपरांत मागीर ताका सेकंड कोड येतलो आनी तेन्ना सारको रोड हो एकदम बरो जातलो आनी हो सारको जो सिजन आहा सारको गरमेचो सिजन आहा आनी ऑडमिक्स घालतना सदांच आमकां गरमी जायी पडटा आनी म्हाका दिसता ह्या टायमाक हो ऑडमिक्स घातलो नाल्यार हें काम आमचें सुरळीत जातलें हांव तुमकां आनीक सांगूंक सोदता की 2 दीस पयलीं मॅडमीचो बड्डे जाल्लो आहा म्हाका दिसता हे 2022 ते 2027 जो तिका टर्म आसलो त्या टर्माक तेजो निमाणो बड्डे आमकां पळोवपाक मेळ्ळो म्हाका दिसता बरे भाशेन तेजो बड्डे जालो आमी म्हाका दिसता आसगांव पंचायत मातशी लेट जाली
CMूय येयलो आनी हांव तो व्हिडियोय पळयतालो. सबंद जे आमचे पंच मेंबर आनी जे कार्यकर्ते आहा तिची ओपणी केल्ली आहा. संद पळयल्या लेडी जितके ते डेव्हलपमेंट जे आहा ते जाता. हांव कारण ती लेडी आसल्यान ती सांगता अस्व सर्वे याद आहे की चार आसा आमी शेतपडे असले कारण आमची कामां आसली म्हणून आता कामां आमी जाले आसगांवचीच मातशी आसली आता तरी काही एक पांच म्हणजे सगळं मॅट्रिक दवरल्या आहा आनी तुमची कामां सगळ्या विलेजीचे जातले सो मेले हलो आहा की कोण सनाल आमकां जे पयलोच जणांना आनी डेव्हलपमेंट करप कितकेशे लोक मेंबर करता तुम्ही डेव्हलप सपोर्ट नाला विले डेव्हलपमेंट कशें जातलें हांव रिक्वेस्ट एक 2 महिने पयलीं आनी आयज त्या रोडाची परिस्थिती जावन आहा की सगळो रोड उखलोन गेल्लो आहा. म्हणजे सादारणसो असो आतां आमी ज्या जाग्यार हें काम करूं ना तसलो रोड जाल्लो आहा. म्हणजे हांव रिक्वेस्ट करता येई त्या जाग्यार वचून तेणी तें इन्स्पेक्शन करचें कारण ताका फायनल कोड घातलेलो ना. जाता तितके बेगीन फायनल कोड घालात आनी आतां 1 म्हयनो उरलेलो आहा पावस पडपाक कारण त्या जाग्यार सगळो रोड निकळून वयतलो. म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट आहा हें काम कंप्लीट जाले उपरांत मॅडम तुकाय रिक्वेस्ट करता की फादर आंगलेल कॉलेज जे जाग्यार टेलिफोन एक्सचेंज आहा ते FP बार थंयसर अजून फायनल कोड घालूंक ना. रिक्वेस्ट करता थंयसर फायनल कोड घालचो पावसा पयलीं कारण 1 म्हयने पयलीं जर पडलो नाल्यार तो सारको सेट जातलो. आनी एकदां हांव तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. थँक्यू. कलर भोंवडावपाक जाय उदक घालूंक जाय सो इट टूक सम टायम आनी आयज आमी हो फर्स्ट लेयर घालतात. तोच हांगा बॉबी बार टू चौरंगीनाथ टेम्पलूय बेगाच्या बेगान घालतली पूण थंयसर क्रॉसींग उरला थोडे स्वाती ते क्रॉसींग जालें म्हणटकूच थंयसरूय आमी हॉट मिक्स करतली आनी जितली कामां मदेंच कितें जालें ह्या वॉराक लागून इरान वॉराक लागून ह्या आमचे कॉस्टिंग ऑफ दीस हॉट मिक्स वाडले आनी सगळेच कॉन्ट्रॅक्टर आख्या गोंयभर गेले. आय मीन नॉट स्ट्रायक सगळे 1 म्हयनो सुमार तेणी काम बंद केलें आनी तेणी सगळ्यांनी आपलें रेप्रेजेंटेशन आमच्या ऑनरेबल CMाक दिलें की कॉस्ट वाडला तो कित्याक एस्टिमेट केल्ले तेन्ना एक कॉस्ट आहली आनी आतां वॉराक लागून वाडलो ताका लागून सगळेच 1 म्हयनो सुमार सगळ्यांनीच काम बंद दवरलेलें. आनी आतां आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा आमच्या PWD रोड्स बाब दिगंबर कामत मिनिस्टराकूय देव बरें करूं म्हणटा तेणी तेंची जे कितें रिक्वेस्ट आसलो तितलोय मानून घेतला. कितें डिफरन्स इन कॉस्ट आहा तितले आपूण दिता म्हूण सांगलां आमच्या सरकाराक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयज सगळे म्हाका दिसता कॉन्ट्रॅक्टर सगळे गोंयभर तेणी काम आतां सगळें चालू केलां and that's why there was more delay in around almost a month delay जालो. रोखडेच जायना ते फायनान्सान फायल पास अप्रूव करूंक जाय पडटा. इट्स अ गव्हर्मेंट प्रोसिजर. सो आयच्या दिसा हांगा हो स्ट्रेच आमी बसले उरला ती आमी डेव्हलपमेंट सिवोलेन भरभराट केल्ली आसा. हेच्या फुडें भरभराट जावचें आनी हांव मागतां आनी तुमी सगळे हांगर येयल्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचे एकदांच आभार मानता आनी हो आयचो कार्यक्रम जो आसा हांगरलो सफल जाहीर करता. धन्यवाद.